ऑगस्टा 1 तारखेर कितें गोड खावपाचें, गोड आनी सोय मिक्स करून खावपाची, ना जाल्यार साकर गोड खायल्यार हो म्हयनो बरो वयता। आयज आमी आले बेले केले आनी तुमकां आले बेल्यांची रेसिपी दाखयता। हांवें 2 नाल्लां सोय घेयल्या आनी तितून 100 ग्राम उशीं गोड घायला आनी 1 कुडक घायला माडा गोडाचो। तुमकां जाय जाल्यार तुमी वेलचे पावडर घाल्याय, ताचो बरो वास येता, तो तुमकां जाय जाल्यार घाल्याय, ना जाल्यार घानाय जाल्यारय जाता। आनी तें बरें मुड्डिलां आनी ते गुडी आहाय ते गोडाचे हांवें फोडल्याय। कालोवन हांव सायडीन दवरता मोव जावपाक। हांवें 1 बाउल घेयला आनी तितून 2 तांती घायले आनी 1 चाये कुलेर मीठ घायला आनी ते बरें मारला। आतां हे तांत बरें मारला, आतां तितून 2 बाउल पीठ घात मैद्याचें, ते 250 ग्राम आहा। आतां 1 बाउल उदक घेता आनी ते पिठांत घालता आनी बरें कालयता आनी ते दाट आहा जाल्यार आनी 1 बाउल घेवन आनी पातळ करता आनी ते गुडे आहाय जाल्यार ते गुडे फोडूं जाये, कित्याक ते भाजीत आसतना ना जाल्यार गुडी येताय। हांवें 3 बाउल उदक घायला सगळे आनी आतां हांवें पातळ केला आनी 1 बाउल घेवन दवरला, जाय जाल्यार तें दाट आहा जाल्यार इल्लें घालून पातळ करूं भाजीत आसतना। आतां हांवें कायल तापोवन दवरल्या आनी ते कायली हांवें ब्रशान सोबोन तेल लायला, मिडियम उज्याचेर दवरला। 1 धवलो घेयाय आनी ते धवल्यान ते पीठ बरें हालोयाय आनी कोदात ते मेजरमेंटान हांवें तें घालून ते तयार केला आनी हूंय उणी पडटा थिंगा बुराक चड व्हडले आहाय थिंगा हांवें तें घायला आनी तो एकूच सायडीन भाजताय, पोंदाच्यानू भाजताय तेका। 1-2 पड काडले म्हणटरी मागीर कोट्टा पीठ दाट जालें जाल्यार तितून आनी इल्लें उदक एड करपा जाय, तूं पड काड ते प्रमाणे। आतां मुगे पडो जालो, सोबोन तेची कड वयर सरल्या, कड वयर सरली म्हणटरी तो जाल म्हूण कोट्टा। तर हांवें 1 ताट घेयला आनी ती कायल हांवें ताटाचेर पत्ती मारली म्हणटरी आणको कायल दवरपा तापोवन आनी आणको तेल लायन तेजेर आनी घालपाचो पडो, तेदो म्हणल्यार हो ताटाचेर पडो घायला तो आत करपाचो आनी आतां हांव तितून चून घालता, तुमकां जाय तितून घालपा तुमकां चून। पोत्तिपा चुना वयल्यान आनी मागीर सायडीन पोत्तुपाचे आनी तेका टायट दोन तेजो रोल करपाचो आनी तो काण 1 सायडीन दवरपाचो आनी तो बरो एश कोन्न हालों जायो। आतां आमगेले आले बेले रेडी जाले आनी चोय भायल्यान बरे जाडये भाशेन येयले आनी चड वगत दवरीत जाल्यार तयार ते मातशे चड ब्रावन जाताय आनी दीस टायमार काडी जाल्यार ते मातशे वायट जाता। तुमकां व्हिडिओ बरो लागलो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब आनी व्हिडिओ चोयतल्यार देव बरें करूं।